तिवरे वर्गांव हांगासर ह्या रस्त्याचेर आतांच एक स्विफ्ट गाडी आनी एक दुदाचो टँकर हेंच्या मदीं एक्सिडेंट जाल्लो आसा आनी ह्या एक्सिडेंटान दोगां लेडीज ही जी स्विफ्ट कार चलयताली ती इंजर्ड जाल्ली आसा आनी तशेंच तीग जाणां आसलेली ह्या गाडयेन, एक जेंट्स आसलेलो. तिगांकूय जीएमसीन शिफ्ट केला. आनी एक्सिडेंट कशा पद्दतीन जालो म्हणल्यार एक टँकर जो दुदाचो टँकर हांगसरल्यान मार्सेल टू पुणे वयतालो आनी ती स्विफ्ट गाडी फोंडा टू मार्सेल ह्या वाटेन वयताली आनी स्विफ्ट गाडी त्या टँकराच्या ओवरटेक करतना आंगार गेली आनी टँकरवाल्यान सायडी रस्त्याक घेतली आनी ह्या टँकरीचेर तिणें त्या गाडयेन अपघात डॅश मारलेल्या कारणान ती गाडयेचो अपघात जावन ही तिगूय जाणां इंजर्ड जाल्ली आसा. हम इधर साकली से आ रहे थे, वो इधर होंडा से आ रहे थे ऐसा. उन्होंने ऐसा क्रॉस लेके आया. इधर में इतना लेफ्ट साइड खींचा तो कर्नल में गाड़ी लगा उनका. वो तुम्हारे आंग पे आया? ए, वो ऐसा क्रॉस मेरे आंग पे लेके आए. मैं तो सीधा, देखो मेरी गाड़ी है किधर, आप देखो ऐसा. कितना लोग था गाड़ी में उनका? गाड़ी में दो लेडीज, एक जेंट्स थे. ज़्यादा मार लगा उनको? थोड़ा थोड़ा चोट लगा है मेरे को इधर. हाँ, तुम लोग ये साइड में मार के लिया, बाहर मार के लिया गाड़ी? नहीं, गाड़ी वो वहीं पे थोड़ा भी नहीं हिला. गाड़ी जहाँ की तहाँ है. गाड़ी थोड़ा हिलाया नहीं है गाड़ी. जिस जगह पे थी वहीं है गाड़ी. आप लोग कहाँ जा रहा था? मैं साकली से मैं कुंडई गेट जा रहा था. और क्या है गाड़ी में? गाड़ी में मिल्क है, दूध भरा हुआ है. कौन से, सुमोल के लिए? हाँ, सुमुल का, सुमुल का दूध. ओके. तिवरे वरगांवच्यान प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू.